नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। राज्यांत दर्याचे वेळेर कायद्या आड बांदलेलो बांदावळी आनी धंदे चलतात ताचे आड उपाय घेवंक मुंबयच्या उंचल्या कोर्टान ट्युरिझमाच्या खात्याक हुकूम दिला। कायद्या आड उबे केलेल्यो बांदावळी आड कोर उपाय घेवंक हुकूम दितना फुडाराक राज्यांत दर्याचे वेळेर कायद्या आड वचपी बांदावळी उब्यो जावच्यो न्हय म्हूण दोळो दवरचो अशेंय कोर्टान ट्युरिझमाच्या खात्याक सांगलें। पोरन्या गोंयांत सांत फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिशना खातीर उंचल्या पांवड्याची समिती घडयल्या तिची पयली जागेचें पडप करपाची जमात बुधवारा दीस जाली। हे एक्सपोजिशन ह्या वर्सांतल्या नोव्हेंबराचे 21वेंत सुरू जातलें। हे समितीचे वांगडी संदीप जायकास, पाद्री पात्रिसियो आनी PWD हो मुखेल इंजिनियर पार्सेकार हे अधिकारी सांगता ह्या वेळार हाजीर आसलो। The exposition of the relics of Saint Francis Xavier is scheduled to take place from 21st November 2024 to 5th January 2025. This sacred event, occurring every 10 years, is a significant occasion for spiritual preparations and pilgrimage arrangements, especially for overseas visitors to Goa. The last solemn exposition occurred from 22nd November 2014 to 4th January 2015. The holy relics of Saint Francis Xavier, preserved in a silver casket at the Basilica of Bom Jesus in Old Goa, are brought down for exposition every decade. During the exposition, the mortal remains are taken in a procession to the St. Cathedral for veneration. बुधवारा दीस सकाळी कोलवाली नॅशनल हायवे 66 रस्त्यार टॅक्सी चलोवप्याचो गाडयांवेलो ताबो गेलो आनी स्वताचो उपसूक जालो। पूण ही घडणीन गंभीर अशें कांयच घडोंक ना, पूण गाडयेचो चलोवपी मातसो जखमी जालो। थंयच्या लोकांन त्या चलोवप्याचो इलाज करूंक ताका रोखडोच हॉस्पिटलांत व्हेलो। As per sources, on Wednesday morning the taxi driver was speeding at Kolwale National Highway 66 and suddenly lost control of his vehicle. The driver was reportedly heading towards Manohar International Airport, Mopa. To avoid any major mishap, the taxi driver veered off on the highway leading to his car turning upside down. Local commuters rushed to the spot to help the victim and immediately took the injured driver to hospital for medical treatment. केंद्राच्या हुकुमाक पाडो दिवन गोंयचे मुखेल पक्ष फकत आपणाच्या बागांनी आसलेल्या कचऱ्यांनी रावल्यात हो प्रश्न टीम हेराल्डान साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा। नंबर एक गोंयांत ज्यो पळय पार्टी ज्यो पळय आसात त्यो नॅशनल पार्टी तांची हेड ऑफिस जें पळय आहा तें दिल्ली आसा आनी ही जी पळय हांगा ऑफिसां जी आहा ती सब ऑफिस त्या ऑफिसांक कसलोच पावर ना, ते कितें सांगता तें ताणें आयकुपाचें आनी ते सांगता ते जर आयकना जर जालें जाल्यार ते काडून उडयतात। म्हणजे ताणें अशें केलां, मोनोपॉली जाल्ली आहा, आमी दिल्लीच्यान कितें सांगता तें तुमी आयकुपाचें, आमी कॅन्डिडेट ठरयतले, आमकां जाय तो जाय तेन्ना तो तुमी स्विकारपाचो आनी ताका सपोर्ट करपाचो। सपोर्ट करना जर जालो जायत मागीर तुमकां कशे त्रासांत घालपा जाय तें तांचे कडेन आहा। म्हणजे हांगा प्रश्न कितें आहा, जी पळय सब ऑफिसीस जी पळय हांगा आसात पॉलिटिकल पार्टीची, खंयची पार्टी जावं, रुलींग पार्टी जावं, ऑपोजिशन पार्टी जावं, त्या सब ऑफिसांक 10 पयशांक सुद्दां व्हॅल्यू ना आनी 10 पयशांक सुद्दां पावर ना। ते फकत एक जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी ते तांकां सांगतात तुमी एक नांवां आमकां 5 नांवां धाडात, 10 नांवां धाडात, 3 नांवां धाडा म्हणून सांगतात आनी ती नांवां धाडले उपरांत ती नांवां ते ताजेर विचार करनात, आपणाक खंयचे जाय तेच विचार करतात। फाटीं ताणें नांवां धाड म्हणून सांगलें, हांची नांवां धाडलीं, आतां ताणें कितें केलां, आतां ताणें सांगलां आमी लेडिसां दिता म्हणून। जेन्ना सगळीं नांवां धाडिल्लीं ती काडून ताणें स्क्रॅपा उडयल्यात। लेडिसां दिता म्हणटकच आतां सगळो गोंदळ जाल्लो आहा। आतां खरें ते लेडिसां दितले काय ते दादले दितले, ते ऑपरेशन जाल्लो आहा। म्हणटकच लेडिसां जर दिली जाय तांकां लेडीज ज्यो आहा त्यो सगळ्यो फुलून आहात, गोंयच्यो बायलो आनी चलयो। म्हणटकच आतां हांगा कशें कितें जाता म्हण तें पळोवपाची गरज आहा अत्यंत।
आनी दिल्ली निर्णय जाता तोच निर्णय हाडून धाडटाले ते. तुवें समज दिल्लीच्यान एक बायल मनीस ठरयलो जायत तिका तुवें सपोर्ट करपाचें ना, आमी तिका सपोर्ट करना, दादलोच जाय हें म्हणपाक तुका गट्सच ना आनी कॅपेसिटी ना आनी तें तुका म्हणून मेळय ना. अशी परिस्थिती ताणें करून दवरिल्ली आहा. ही परिस्थिती अशी येवपाक कारण कितें? अशी परिस्थिती येवपाक जबाबदार आमी गोंयकार. तर कित्याक आमकां लोकल पार्टी आशिल्ली आमी पेड्डेर गेल्या आनी नॅशनल पार्टीक मेंग मारल्या. ताजो परिणाम हो तांणी ही आमचो एडवांटेज घेतला आनी सगळे अर्दान गोंय आनी गोंयकारांक काबार करून उडयल्ले आहात. आतां जेन्ना टिकेट दिवपाची डिले जालो म्हणटो हें जाता बोड जालो आसा, म्हळ्यार एक म्हणपाक सोदता हांव की काँग्रेसीक तरी एक हें घेवचो पडटा, टायम घेवचो पडटा. कित्याक आज डिफरंट पार्टी एलाय जाल्ल्या आनी जेन्ना डिफरंट पार्टी एलाय जाल्ल्या त्या पार्टीचेय बी एक से कन्सिडर करपा पडटा. सो फायनली कन्सेन्सस कॅन्डिडेट ह्या सगळ्या पार्टीक मान्य आहा ते प्रमाणे ते डिसिजन घेवपा पडटा. वेरेज BJP जे सांगता की 60,000 आपण जिखता म्हण, जाल्यार तांकां कॅन्डिडेट हें करपाक कित्याक डिले जाता? 60,000 म्हळ्यार सामको एक रेडी आहा असो तांचो कॅन्डिडेट, तो डिक्लेअर करा न्ही. पूण तें जायना कित्याक तांकां बिहायंड द मायंड तांकां खबर आहा हे कितें सुमार ते सावथ गोवा एक्सपेक्ट करपाक शकता ते. कित्याक फायनली जेन्ना एक भाशेचे स्टोरी हाडटा ते मदें म्हणटा वुमनाक दिता, बायलांक दिता म्हण, पूण हे सगळ्यो गिमिक्स तांच्यो. बायलांक दिता म्हणटा, आज एनावन्समेंट करता, मागीर 2 दिसान एक बायलांचो मेळावो हें करता. म्हळ्यार तांकां हें करपाक एकठांय हाडपाक. कित्याक आज BJP बरोबर लोकूय येवपाक मातशे फाटीं सरपाक लागल्या, ते कितले सांगू. आनी आतां लास्ट म्हणटा ते सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट मोदी म्हणटा ते, म्हळ्यार लोकांनी मोदी म्हणून वोट मारपाचें म्हण. पूण हेजेर हो सांगपा म्हळ्यार आनीक हिडो हेजे कॉफिनाचेर म्हणपा जाता, लास्ट नेल म्हणटा तसो. कित्याक आज जे मोदीचे इतले करप्शनाचे हे सगळे हे उगड्यार पडला, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स म्हणनाका आनी सगळे भाशेचे. त्या टायमार मोदीच नांव काडलें जाल्यार पळय सुद्दां BJPक वोट पडपाना इतली आमी खात्री दिवपाक शकता. आनीक जे रिजल्ट सावथ गोवाचो दिश्टी पडटलो हें सीट जातलें की काँग्रेसी वाटेनूच सावथ गोवा सीट वयतलें हें आमकां नक्की आसा. हय, अशें सगळ्याच चित्र दिश्टी पडटा. एक्चुअली पॉलिटिक्स इज एन इफेक्टिव्ह मिडियम ऑफ इंटिग्रेटिंग द सोसायटी. पण दुर्दैवानं आज ज्या प्रकारचें राजकारण पॉलिटिक्सचें चल्लां, इट इज कम्प्लिटली बेस्ड ऑन डिसइंटिग्रेटिंग द सोसायटी. गोव्यान तरी असो प्रकार राजकारणात दिश्टी पडटा. पॉलिटिक्स हॅड टू बी अ मिशन. एक्चुअली सर्वांगीण लोककल्याणाचें तें जीवनव्रत आसूंक जाय आशिल्लें, बट इट हॅज बिकम अ प्रोफेशन रादर दॅन अ मिशन. व्यवसाय धंदो करून उडयला राजकारणाचो. त्यामुळे कोणाचें कोणाक कांय पडलेलें ना. लोकांचे मुद्दे, लोकांचे प्रश्न, इच्छा, आकांक्षा पॉलिटिक्सान रिफ्लेक्ट जावंक जाय आशिल्ल्यो तेंय दिसना. आनी फर्दर पॉलिटिक्स जें आसता तें पीपल सेंट्रीक आसचें पडटा. गोंयचें आज पॉलिटिक्स पीपल सेंट्रीक सोडाच, तें पावर सेंट्रीक जाल्ल्यामुळे पावर फॉर अ पर्पज degenerates into power itself becomes the purpose of the whole political activity. अशा प्रकारचे कंप्लीट कोलॅप्स, मोरल कोलॅप्स जो आसा तो गोंयच्या सगळ्याच एकंदरीत राजकारणात आणि सगळ्या पक्षांनी आमकां दिसून येता. आणि हाचे परिणाम हांची कार्यालयां बी पयलीं आमकां दिसतालीं, म्हणजे MP इलेक्शनांत जे उबे रावतात तांच्या गांवांनी तांची ऑफिसां बी दिश्टी पडटालीं आनी लोकांचे प्रश्न एटलिस्ट निवडणुकेच्या तोंडाचेर ते सोडोवपाचे प्रयत्न करताले. पण ते आतां दिश्टी पडना. म्हणजे खंयच्याच हांची हांकां वयल्यान केंद्रांतल्यान जश्यो ऑर्डरी येता तशे हे भाड्याचे बैल कशे, नंदी बैल कशे सगळे हैबा करून केंद्राचें आयकतात. त्यामुळे गोंयच्या लोकांचे प्रश्न जे आसात ते अजूनही आसा तशेच आसात आनी ताचेर कांयच सोल्युशन येना. ही अत्यंत दुर्दैवी गजाल आसा. आनी बेजबाबदार राजकारण जें म्हणलें वता ताचो प्रत्यक्ष प्रत्यय जो आसा तो आमकां सगळ्या गोंयकारांक हातूंतल्यान दिसून येता. जेन्ना अशी लोकसभेची इलेक्शनां बी येता खबर आहा तेन्ना आमी अशें म्हणजे पळयताले सदांच की कितें करतात, प्रत्येक पार्टी कितें करताली की तेंची ते मतदारसंघां न्हू, त्या मतदारसंघांनी तात्पुरती इलेक्शन पुरती ऑफिसां ओपन करताले. म्हणजे लोकांक थंय म्हणजे सेवा दिवपाक म्हणून हय येवपाक जाय, म्हणजे कितें कितें तुका न्हू थंय वांटप बी आसतालें. पूण ह्या फावट अजूनय खंयच्याच मतदारसंघांत अशें ऑफिसां दिसना. आनी अशें आयकपा येता की तांकां पार्टीवाल्यांक कितें सांगलां खबर सेंटरान की अजून तांकां परमिशन दिवना ऑफिसां ओपन करप काय ना ते. सो हे कितें फक्त सेंटराचेर चलता सरकार? पळय कितें आसा न्ही, पयलीं न्हू हेच BJP वाले पळय आसलेले
काँग्रेसवाल्यांक नांव दवरताले उठ सूट हे लोक थंय वयताले म्हणून दिल्ली यांचे गोंयान काय ना तांकां कितें हागोंक जाय मुतोंक जाय जाल्यार सुद्दां हे लोक दिल्ली वयतात म्हणून कळ्ळें तुका न्हू कितें जाय तांकां दिल्ली धांवताले उठ सूट हे लोक दिल्ली धांवतात आज BJPचे पळय पार्टीचे लोक आसा आमचो चीफ मिनिस्टर म्हण तानावडे म्हणून सांग अध्यक्ष बिध्यक्ष हे जे लोक आसा उठ सूट हे लोकूय बी दिल्ली धांवता कित्याक वरसून जो पर्यंत हांकां कितें सांगिना तो पर्यंत हे हांगासर कांयच करिना आतां पळय तुमी सांगले त्या प्रमाणे की ज्या रितीन तुमकां दिसता की अजून लोकसभेक लागून तेंच्यांनी ऑफिस घालूंक ना लोकांक लागून म्हणजे रोलार नांव आसा काय ना तें पळोवंक रोलार नांव घालपाचें आसा काय ना कोणाचें हे अशें कितें कितें फोटो बरो येवंक ना जाल्यार कोणाचें अशी चवकशी करपाक मार्गदर्शन करपाक ते लोक प्रत्येक कडेन आपआपलें ऑफिस घालताले प्रत्येक हितून घालताले पण आतां ते घालूंक ना अजून तांकां खंय तरी दुबाव आसा काय म्हणून हे घालिनासतना दवरला म्हणजे वरसून अजून बडी येवंक ना काय अशें म्हणून जाता आतां तुमकां खबर आसा न्ही सावथ गोवा बायलेक दवरता बायलांचो बायल कोण तरी रावतली अशें म्हणून आपण कोणा सुलक्षणाचें नांव येयलें कोण पल्लवीचें नांव येयलें अशें करून सुद्दां जालें पण अजून ते लोक दोनूय पार्टी स्थिर ना खंय तरी हांकां दिसता की आवाज असो जातलो आनी जेणे करून आमी दोनूय सीट हारतले की कितें हो क्वेश्चन मार्क येता म्हणजे लोकांक सद्या ते लोक बुलोवपाक भायर सरलेले आहा जळामळा ते लोक मिटींग करता आनी तुमकां हें दितलो तें दितलो तें दितलो आश्वासनां भरपूर अशी तोंडांसून पडोंक लागल्या तोंडांसून आश्वासनां भरपूर पडोंक लागल्या आनी ताका लागून पयलीं ते लोक आश्वासनां दिवन लोकांचे पळयताले परत उत्साव कितें वाडटा तो तेज्या उपरांत ते ऑफिस घालतले काय कितें अशेंय दिसून येता म्हणजे तांकां भिरांत आसा दोनूय जाग्यार अशें जातात ते वयर सकयल जाता ताका लागून लोकांचो तांकां विश्वास ना म्हणून सद्या तेंच्यांनी मिटिंगेचो जोर धरला पळयलां तुमी म्हळ्यार ऑफिस कशें घालतले जोर दवरला लोकांच्या मतभेदाक लागून तांकां थाऱ्याक धरपाक आनी तेज्या उपरांत ऑफिस घालतले आनी वरसून सांगलां आसतलें तुमचें काम हांगासरलें बरोबर जावंक ना तेन्ना तुमी तें सारकें काम करा आनी मागीर ऑफिस घाला अशें आसूंक शकता सुशीत सांजेर दोन टॅक्सी मदीं पणजी पाटो पुलाशी उपसेक घडलो ही घडणीन हुस्को करपाचें अशें कांयच कडक ना पूण ह्या ल्हानशा उपसेकान दोनूय गाडयांक माल लागला On Tuesday late night, an accident took place at the Old Pato Bridge between two taxi cars. One taxi was proceeding towards the bridge, which was a one-way route. Despite knowing that it's a no-entry area, the taxi driver drove through the bridge, leading to a minor accident. Sabul for Herald TV. पेडणेचे मार्केटाचो आसरो दिवपाची आनी तशेंच मार्केटाची जमनीचो परिस्थिती वायट दोशेर पावल्या ते विशीं सोमारा दीस पेडणेच्या नुस्तें विकपी ओस्तोऱ्यांनी हुस्को उक्तायलो मार्केट जाता तितली बेगीन सारको करूंक पावलां उबारून तो जाग्यार घालचो म्हूण ह्या नुस्त्या विकप्यांनी लागू जावपी अधिकाऱ्यांक उलो मारला On Monday, fisher women from Penem voiced their concerns over the Penem fish market. During monsoon, the floor gets flooded, causing a problem to the fisherwomen to sell fish as well as for the buyers. They stated that they are ready to pay for the renovation of the market. Chairperson Siddesh Parnekar said the problem will be solved very soon. ब्लॉक जाता ना हांगा रिटर्न येता ह्यो मातसो सकल जावं ह्या वाटेनसून मागीर वयतले कशें ह्या वाटेन परतोन येता ह्या वाटेनसून येयले काय ह्या वाटेनसून परतोन येता हे सगळें फूल जाता भायर ह्या वाटेनचें सुद्दां फूल जाता खऱ्याने तुम्ही म्हणतात ते खऱ्याने त्याची पूर्व परिस्थिती आसा पण ऑलरेडी त्या एस्टिमेटान आता जो ॲडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग आहा त्या एस्टिमेटान तो ऑलरेडी फूल रिन्युएट आहा आम्ही हे आता थोडे हे जर थोडे हातीन घेऊन आम्ही फॉलोअप करून बेगीन हातीन घेऊन ते बेगीन काम करून जायचं आता कायचं स्लो करायचं मी काय कारण हाती पणजे दिला ती वगैरे ते संदर्भात काहीतरी मिटिंग आसली मी पाहून सीओ कडून चौकशी करता डिटेल ओके म्हणजे आता सध्या जे बसतात बघा लोक त्यांना त्रास जाता दिसता थंयसर आणि पावसान तो एमर्जन्सी जर काय प्रॉब्लेम आहा तो आम्ही सॉल्व करता एमर्जन्सी काय प्रॉब्लेम जाता पण म्हाका दिसता माझ्या हितून तसो तो व्हडलोसो ना पण खऱ्यांनी त्याची वाईट परिस्थिती आहा ते आम्ही सगळं करून घेऊया Maqbool for Herald TV. सेजाच्या वाठारान रातचे व्हडल्यान सोगीत वाजयतात आनी अंजुण्या वागातोर वाठारान रावपी लोकांची शांती आनी न्हीद इबाडटा ही थंयच्या लोकांची खूब काळाची अडचण आसा
ही अडचण पयस करूंक आपूण वावुरतलोच म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान थंयच्या लोकांक उतर दिला. विकसीत भारताची जमाती वेळार उलयतना आवाजाचें जें पोल्युशन जाता आनी केरीत भाशेन रातच्या 10 वरां उपरांत व्हडल्यान संगीत वाजयतात तें बंद करूंक आपूण कोर उपाय घेतलो म्हूण ताणें सांगलें. फुडें पळयात. Regarding the sound pollution, Madeline Marley, sound pollution is actually how residential areas are loud, and the third year over the Island, construction the police department will see that we completely stop after 10 लोकांक त्रास जावचो विशेष करून जे धाकटी भुरगीं आसात एग्जामीच्या वेळार बाकीच्या गव्हर्मेंटाक त्रास जावचो ह्या प्रकारचे आमी ना 100% ताजेर प्रिकॉशन्स जे आसा ती घेवपाक येता बंद करता आनी ताच्या उपरांत जे लिमिट दवरपाक जाय गॅस पायपलायनीच्या प्रोजेक्टाक लागून येरादारीची कोर अडचण जाता ते विशीं आल्लेम सकल ते श्री दामोदर सकला मेरेन रावपी लोकांक आनी थंयच्यान प्रवास करप्यांनी कोर हुस्को उक्तायला. गॅसीची पायपलायन घालपाचो वावर खासगी कंपनीन हातान घेतला आनी फाटलीं 25 दीस सगलो गोडबोड आनी कोफुसांव करून लोकांक अडचण आनी सुरक्षेचो धोको तयार केला म्हूण थंय रावपी लोकांनी सांगलें. कंपनीन हातान घेतलेलो वाव सोमतोच ती कंपनी रस्तो आदी आसलो तसो जाग्यार घालून दितली वो ना ते विशीं थंय रावपी लोकांक स्पश्ट जाप मागल्या. फुडें पळयात. हे हांगा जे पळय डिगींग जे पळय चालू आसा ते कसलें डिगींग कितें काय म्हणल्यार काय कोणाक काय खबर ना म्हणल्यार हांवें काल चॅक केलें तर म्हाका ते गॅस पायपलायन तो हांगा व्हडलो पीट हांगा मारून दवरला जवळ 22 ते 25 दीस जाले कामूय चलना. काम जर चल्लें आशिल्लें जाल्यार एक तरी वेगळी गोश्ट आसतली आशिल्ली आनी हो हे जो व्हडलो रोड जो पळय आसा हो हांगच्यातल्यान तुजो बोचे सर्कल टू तुजो पावर हावस सर्कल आनी ह्या सायडींतल्यान आल्लेम जंक्शन टू रवींद्र भवन सर्कल म्हणजे जांबाक सर्कला कडेन पर्यंत सगळो फूल रोड जाल्लो. नरेंद्र मोदी जेन्ना पळय हांगा आयिल्ले PM ऑनरेबल PM तेन्ना हो फूल रोड जाल्लो. ह्या सायडीन आमदारान विजय सरदेसायन हो इनिशिएटीव घेवन ते सगळे रोड केल्ले. हांव कितें म्हणटा जर तर तुमकां जर तर करपाकूच जाय हें काम जाल्यार कोऑर्डिनेशन एज टू बी देयर. आय एम नॉट अपोजींग दीस. अपोज करपाक लागून हांव हांगा रावलो ना कारण हो रोड इतलो बरो जाला सगळो रोड जातकीच हें परत हांगा खणप वीच इज नॉट एक्सेप्टेड. जर तर तुमकां हो करपाकूच जाय आशिल्लो जाल्यार रोड करचे पयलीं एक म्हणून सगळें काम काबार करून हो करपाक जाय आशिल्लो. खंयच्याय एंट्रन्साक जर हो आतां एंट्रन्स आसा एक येता पणजेच्यान रोड दुसरो येता फोंडेच्यान रोड कोणाचें हें जें सर्कल आसता तें बरें कोण डिजायन करून कितें तरी बरें कितें करता हो एंट्रन्साकूच हो फोंडारो म्हळ्यार कोण येवन हांगा पडपाचो आनी सकाळचे येता आनी लोकांच्या भुरग्यांचे एग्जाम्स खंयचीय भुरगीं खंय तरी स्कुलाक वता सकाळचे येता आसतना हांगा तुमी मुद्दम येवन पळोवपाक जाय कशें मॅस आसता दनपारच्यान सकाळचें मॅस आसून पसून आनी तातूंत हो फोंडारो म्हळ्यार हांगा एक डब्बल मॅस जाल्लें आसा. काल पळय सिग्नलूय रिप्लेस केल्लें आसा सिग्नलूय चालू ना म्हणल्यार ताका चालू करपाक मेळना. पुलीस म्हणटा ते चालू करपाक मेळना कारण हाका लागून. सो हें कितें हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. देर शूड बी अ ऑथॉरिटी हू इज रिस्पॉन्सिबल. आनी म्हजो आनी एक क्वेश्चन आसा जर तर हो जर तर रोड जर तर केला आनी आतां जर तर खणला जाल्यार हाजे उपरांत हो वेळटकीच हांगा परत रोड जातलो काय कितें हो म्हजो क्वेश्चन तुमकां सगळ्यांक. सो ऑथॉरिटीन PWD आनी रोड्सान हाका रिप्लाय आमकां करूंक जाय कित्याक आमी हांगचे लोकल सिटीजन आमी हांगा रावतात प्रॉब्लेम फेस जाता आमकां. सो हो इश्यू जो पळय आसा हो बेगीन सॉर्ट आउट करचो आनी जर तर तुमी हो रोड हें कंप्लीट करतले जर तर हो फोंडारो जावं मुखार पळय ते जर तर मुखार गेलो थंय आनी 2 फोंड मारल्यात ते जर तर तुमी कंप्लीट करतले जाल्यार तुमी करपाक कांय प्रॉब्लेम ना म्हजो ऑब्जेक्शन कांय ना पूण रोड जो पळय आसा तो परत करून दिवपाचो हो इतलोच आमकां एश्युरन्स. एक्सिडेंट इट इज एक्सिडेंट प्रोन झोन कारण इन द हार्ट ऑफ द सिटी एंट्रन्स ऑफ द सिटी हो येदो व्हडलो फोंडार जर तर म्हाका इट हॅज टू एक्सिडेंट प्रोन झोन. नायट टायम कितें जाता
पूण कितें जाता बारीक मोठे एक्सिडेंट आसा ते जावन लोक तांचे भितरूच कॉम्प्रमायज करता कित्याक पंचनामा करप हें करप म्हणल्यार लोकांक हें जाता अशें दिता येत ना दोन तरी हांगा बिकॉज ऑफ दीस आसतात कोण कोणाली मातशी गाडी लागली हे ते कॅज्युअलिटीज ना तशी व्हडलीशी पूण कितें कितें कोणाली गाडी लागता झगडी जाता हे ते आसता ते आतां नुकतीच 22 तरी पूण बंद जाता कामूय चालू ना बाबा ते केन्ना जातलें तेवूय आमकां कांय खबर ना आनी आतां भुरग्याची पळय एग्जामी स्टार्ट जावपाचे कितले टायम जालो फोंडार मारून कमीत कमी 25-30 तरी जाले कमीत कमी आनी कशें फोंडार मारून दवरला पळोवपाक आतां काम बंद जाता पळय तुमी पळय आतां अशें जाता फाटले 22-30 जाल्यार काम बंद कोण एक जितो मुक्त हांगा कामगार कितें चल्लां फोर्थ ऑल गोवा इंटर विलेज ओपन फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत पापा बॉयज सांजे दे आर्यालान नुवेच्या लिटल हार्ट्स पंगडा आड टाय ब्रेकरा रितीन 5-4 गोलांनी जोडून क्वॉर्टर फायनलांत प्रवेश केला. ओकेड मुगडारा दीस दावोली स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबान लायमाती दावोली क्लबाच्या मैदानार घडून हाडलो. Papa Boys Sao Jose de Ariel opened the scoreline through Sam Mora in the 10th minute of the game, while Nuwame's Liston Barreto missed the opportunity to level the terms in 26th minute of the game. After the resumption of the second half, Little Hearts, Nuwame regrouped quickly and took control of the game and found the equalizer through Hussain in the 43rd minute of play. While Ariel's Myron Silva's powerful shot missed the target before the end of regular time. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.